फॉमेंतो कंपनी गोंय सरकारान फुडल्या 50 वर्सां खातीर अडवलपालची खण लिजार दिल्या। लिजात लोकांची घरां, देवळां, मसणभूंय आनी शेतांय आसात खंय। उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान गांवांतल्या लोकांक नोटीसो धाडल्यात, देखून गांवांत खवदळ पडला। सरकाराक खणवाल्यांचें पडलां, लोकांक किंमत ना, तांणी मुख्यमंत्र्या कडेन जाप मागल्या। तितून देवळां आसा, स्मशानभूमी आसा, शेतां आसा आनी मेन म्हणजे घरां आसा। आनी गव्हर्मेंटान हे लिजाक घातलेली आसा आनी ही लीज 50 वर्सांची आसा फुडल्या। आनी हे दिता आसतना गव्हर्मेंटान कोणाचोच कन्सर्न घेवंक ना। त्या नागरिकांक थंयच्या जे पिढ्यान पिढ्या थंय रावता तांकां कांयच ताची कल्पना न दिता, जशें काय एक कोण तरी भाडेकरू हाडून लादलेलो आसा आमचे 50 वर्सां फुडल्या। हेचे लागून आमचो जो पुढचो जो हें आसा, येणारो काळ आसा तो धोक्यान आसा। उत्तर गोंय अतिरिक्त जिल्लोधिकाऱ्यान फॉमेंतो रिसोर्सीस प्रायवेट लिमिटेडाक दिल्ल्या खण लिजा संबंदात दिवचलच्या कोळंबवाडो अडवलपालच्या लोकांक नोटीसो धाडल्यात। आपली शेत जमीन, देवळां, घरां भाड्यान घेतिल्ल्या वाठारांत येतात हाचो हुस्को गांवकारांनी उक्तायला। खण कामांक लागून पर्यावरण आनी उदकाच्या स्त्रोतांचें लुकसाण जातलें, फुडाराचो हुस्कोय थळाव्यांनी उक्तायला। आयकात तेंचे उतफर्के। हांगा फॉमेंतो रिसोर्ट ब्लॉक नंबर 5 अडवलपाल थंय मायन चालू जावपाचें आनी सद्या चालू केल्या तेंच्यांनी कितें तरी एक्टिविटी चालू जाल्या आनी थंय आमच्या पुर्वजांच्यो सगळ्यो जमनी आहा, आमच्यो घरां आसा, देवळां आसा, ती सगळी लिजान येयल्ली आहा। आनी आमची मेन म्हटल्यार मशानभूमी आहा थंय। आमी कितलीशींच वर्सां जालीं आतां थंय मशानभूमी आमची आहा। आमचे काजू शेतां, थंय शेतां सगळी करी काजू आहा आनी ते हे आतां कंपनी म्हणजे गव्हर्मेंटान कंपनीक लिजाक 50 वर्सां दिल्या। ते आमी तेचेर कितें करपाचें, कितें खावचें आनी कितें करपाचें नोटीस येयल्या आमकां। प्रत्येकाच्या घरांतल्या कमीत कमी म्हाजे आनी म्हाका बायले गेल्या नोटीस। खूब जाणांक नोटीसी येयल्या तेंच्यो। कित्याक म्हणून नोटीस आयले ते? आमकां 24 डिसेंबराक तेंच्यांनी रिप्लाय मागल्या दी म्हणून हेची नोटीसी धाडल्या। म्हणजे तुमची जी मालमत्ता लिजान येतात ते संदर्भात लिजा 3 हे आहा ते 28 नंबर सर्वे, 118 नंबर सर्वे आणि 119 नंबर सर्वे। म्हणजे लिजान तांकां सगळ्यांक नोटीस धाडल्या, सगळ्यांक नोटीस येयल्ले आहा ना। आतां नोटीस काडल्या ना, फुडें कितें म्हणटा तुमी, कितें जातलें अशें? न्ही फुडें कितें आसा, आमी समज ती कंपनीन ती जमीन कशी करून घेतली, कितें घेतली जाल्यार आमकां फुडें कितें आमकां कांय ना, आधार कांय ना, तेचेरूच सगळे जगाव आनी हें आसलें आमचें। फॉमेंतो रिसोर्स कंपनी स्टार्ट जाल्ली आसा आनी ताका लागून खुबश्या जाणांक नोटीसी आयिल्ली आसा। डेप्युटी कलेक्टर पणजे नॉर्थ गोवा हांगासर रिप्लाय फायल करपाक 24 तारीख दिल्ली आसा डिसेंबराची। म्हाका एक सांगिंचें दिसता, जरी मायन हो गोंयचो मेन उत्पन्नाचो सोर्स आसलो, बॅकबोन म्हणटा आमी आसलो, तरी जे ऑपरेशन जे जातलें ते अडवलपालीन जे जातलें ब्लॉक नंबर 5 ते लोकलिटी पासून 10-20 मिटराचेर आसा। त्या एरियेन जेंचे सर्वे नंबर दिल्ले आसा गव्हर्मेंटान, तितून देवळां आसा, स्मशानभूमी आसा, शेतां आसा आनी मेन म्हणजे घरां आसा। आनी गव्हर्मेंटान हे लिजाक घातलेली आसा आनी ही लीज 50 वर्सांची आसा फुडल्या। आनी हे दिता आसतना गव्हर्मेंटान कोणाचोच कन्सर्न घेवंक ना। त्या नागरिकांक थंयच्या जे पिढ्यान पिढ्या थंय रावता तांकां कांयच ताची कल्पना न दिता, जशें काय एक कोण तरी भाडेकरू हाडून लादलेलो आसा आमचे 50 वर्सां फुडल्या। हेचे लागून आमचो जो पुढचो जो हें आसा, येणारो काळ आसा तो धोक्यान आसा। कित्याक उत्पन्नाचें साधन वतलें। शेतां पयलींच गेल्या 25 वर्सां पासून गांवांत एकय शेत पीक ना, शेती पाड जाल्ली आसा। कित्याक तर तेतून मायनींग रिजेक्शन आसा आनी तेतून मोठमोठी झाडां वाडलेली आसा। जेन्ना टोटल शेती बंद जाता, शेती हो उदरगतीचो एक बेज म्हणटा आमी सगळ्या अख्ख्या वर्ल्डाचेर, पण जर बेजच जर ना जाता तो गांव फुडें वचूं शकना कसोच। आनी जर मायन स्टार्ट जाली जाल्यार फुडें त्या लोकांनी करचें कितें? तेंची जमीन तांकां कोण दितलो? गव्हर्मेंट दितलो जाल्यार खंय दितलो?
तेंची घरां बांदून दितलो कितें करतलो. गव्हर्मेंटाक मायनीचो पयसो महत्वाचो आसा की लोकांचें जीवन महत्वाचें आसा. आनी दुसरो गव्हर्मेंट जेन्ना अशे प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना तो कांयच विचार न करता हाडटा. कित्याक तर 2.5 किलोमिटर अंतराचेर जो नॉर्थ गोवाक अख्ख्या नॉर्थ गोवाक उदक पावयता असो अस्नोडा फिल्टर प्लांट आसा. आनी आमच्या गांवांतसून जे नाले व्हांवता ते नाले टोटल रिजेक्शन त्या प्लांटाक घेतले. मागीर त्या प्लांटाचें भवितव्य कितें. नॉर्थ गोवान जे लोक रावतात तेंचें भवितव्य कितें. तेंच्यांनी आजारांक सामोरे जावचें ही गव्हर्मेंटान आमची तयारी करून दवरलेली आसा काय कितें. आनी तेतूनय 2 मागच्या ग्रामसभेन ग्रामस्थांनी विरोध केल्लो. गांवचे जे प्रॉब्लेम आसा, विरोध म्हणजे मायनींग विरोध न्हय, तर गांवचे जे पहिले प्रॉब्लेम जे कितें आसा ते सॉल्व करचे आनी मागीर टप्प्या टप्प्यान मायन सुरू करची अशें मागलेलें. मायन इतली वर्सां चल्ली पण गांवचो एकय मनीस थंय रोजगार मेळूंक ना अजून पर्यंत कंपनी मार्फत. आनी गांवचे आज 70 लोक गेली 17 वर्सां कोर्टाचे उंबरठे झिजयता. तेतून मोस्टली सिनियर सिटीजन बायलां आसा. आनी ती कोर्टाक वचून आपलो वेळ आनी तेंचे आरोपी म्हणून तेंचे जे मागणे मागपाक कंपनीन गेल्ले तेंचे 70 लोकांचे आज केसी चालू आसा. गव्हर्मेंट ह्या केसीन कांयच लक्ष दिना. कोर्टाय खूबसो डिले जाला. 17 वर्सां म्हणजे खूब. मायनींग इलिगल मायनींग एक्टिविटी म्हणून 12 पासून बंद आसा टोटल. आनी ही 7-8 केस आसा अजूनय चलता. हे न्याय वेवस्थेक एक धोकादायक आमच्या लोकांचेर अन्याय जाता अशी ही घटना आसा. अशें म्हाका दिसता आमच्या इंडियेच्या घटनेन सुद्दां अशें खंय जावचें ना. जे नागरीक आपलो हक्क मागपाक वता तेंचेर उलट केस जाता आनी ती केस अजून ट्रायलीक आसा. ट्रायल बेसीस आसा आनी तेंचे हाल अपेश्टा जाता. जी 70-80 वर्सांची बायलां, जाणटी बायलां, ती थंय बिचोले वचून कोर्टान वचून रडटा. तांकां गव्हर्मेंट सहाय्य करिना. आमचे मंत्री आमदार कोण आसा ते गांवांत जेन्ना पोल्युशनाचो प्रश्न येता, बाकीचो प्रश्न येता, आरोग्याचो प्रश्न येता तेन्ना कोण सहाय्याक नसता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आणि मुझेफ शेख.